आयची जी जी बैठक म्हणया आमी ती खास एका मेन विषया खातीर आसा. तो विषय आसलो रेल्वे. काणकोणच्या ज्यो पहिली रेल्वे थांबताल्यो त्यो बंद झाल्यो कोविड काळात आणि त्यो अजून पर्यंत बंद आसा. आणि त्याचो पुराय पाठ पुरवठो जो आसा ते सिनियर सिटीजन सतत सरकारा कडेन आणि बाकीचे जे ऑथॉरिटी आसा ताचे कडेन पावयताले. आणि ताजे पहिली पयरच म्हणजे म्हाका दिसता एक जवळ जवळ 300-400 लोकांक घेऊन आम्ही थंय गेल्ले. त्याचे रेल्वे तुम्ही कवर केलो तो विषय. त्या वेळाचेर सिनियर सिटीजन आसले, मिडियाचे सगळे पत्रकार भाव आसले, जनसेनेचे आसले, विजन मिशन काणकोण आसले, जागृत काणकोण अशे सगळे वेगवेगळ्या प्लॅटफॉर्माचेर काम करपी सगळे जाण आसले. मागीर पयर जाले उपरांत तांकां आमी पिरियड दिलो की एटलीस्ट 10-15 दिसां भितर कितें तें आमी कळीत करूया म्हणून. 10-15 दिसांनी कळीत करून सुद्दां नंतर सुद्दां ती रेल्वेच्या ऑथॉरिटीन आमकां कांयच तांचे कडच्यान जो प्रतिसाद मेळपाक जाल्लो तो मेळना. ताजो जाप विचारपा खातीर पयर सिनियर सिटीजन्स ते सगळे संघटना तांचे कडेन गेल्ल्यो. ताजो आढावो आज कितें करपाचो आनी मुखारली रुपरेखा कशी आसतली, मुखार आमी कशें वचप, हो रेल्वेच्या विशय रेल्वे थांबोवपा खातीर आमी कशें मुखार वचप हाची पुराय म्हायती हांव अण्णा कडेन मागता, अनिल भक्ता कडेन, ताणें तुमकां सांगची थोडक्यात. हय, पळय रेल्वे आसा न्ही, आतां कोविडा नंतर आमी खूब ट्राय केले. ट्राय म्हणजे आमी गोवर्मेंटा थ्रू गेले, सगळे आमचे लोकल MLA थ्रू गेले, सगळे थ्रू गेले. प्लस ते हांव कारवार वचून आयले सिनियर सिटीजन मिटींगेक. हय, ते लॅटर सगळे तांकां दिवन ताजे नंतर सुद्दां ताका आपोवन हांगा MLA ऑफिसार हाडले परत. ताजे नंतर सुद्दां तें कांयच जालें ना. ताजे नंतर आमी हांव जेन्ना बाबा कॅन्सल कन्सल्ट केलो आनी ताजे नंतर आमी ते हे सगळे स्टेशनार वचपाचे थरयले. आनी आतां इतली वर्सां आमी ट्राय करतात, तेंचे अजून कांयच रिस्पॉन्स ना आमकां. म्हणजे हेजे फुडें कितें जाल्यार आमकां हेजे कठोर हे करचें पडटलें. कितें हांव थोडीशी पार्श्वभूमी सांगता फाटली. हांगा जमले थोडेशे भुरगे आसा पयलीं, म्हणजे यंग भुरगे, तांकां खबर नासतली. सादारणपणे 30 वर्सां पयलीं म्हणजे 1999 जेन्ना कोकण रेल्वेची प्रक्रिया प्रोसेस सुरू जालो तेन्ना सावन एक कोकण रेल्वेक विरोध करपाचो एक गट गोंयांत तयार जालो. आनी तातूंतले प्रामुख्यान 66 लोक चड. आनी त्यामुळे तेंगे विरोधा लागून मये ते बाळ्ळी पर्यंत रस्तो काम बंद उरलें. आनी तें बंद दवरतकीर जे रेल्वेचे समर्थक, रेल्वे जाय म्हणपी आनी तेतून काणकोणकार चड, ते लोकांनी आग्रह केलो. आनी मागीर एक सबंद गोवा पातळीचेर रेल्वे समर्थक समिती स्थापन जाली, स्वातंत्र्यसैनीक रविंद्र रायतुरकार म्हणटा तेगे अध्यक्षते खाली. आनीक मागीर एक संघर्शाचें वातावरण तयार जालें. रेल्वे विरोधक आनी रेल्वे समर्थक अशी एक हें व्यापक ताका स्वरूप मेळ्ळें. आनी कांय वेळाचेर संघर्शय जालो, खटकेय जाले दोनी विचारांचे लोकां मदीं. आनी शेवटी मागीर ती हें चड ताचो हें वाडत गेलो, टॅम्पो वाडत गेलो. हांव मुद्दाम कित्याक सांगता, आमी काणकोणकार म्हणून जमल्यात आनी काणकोणच्या लोकांच्यो ज्यो मागण्यो आसात, रास्त मागण्यो म्हणटा हांव, त्यो मागण्यो रेल्वेन दुर्लक्षीत केल्यात. ह्यो रेल्वे ज्यो थांबताल्यो कोविडा पयलीं, 2 रेल्वे 3 रेल्वे त्यो थांबताल्यो सुद्दां त्योय बी आमी फोर्सानच हें केल्ल्यो. आमचो एक मुद्दाम याद जाता म्हाका, मुरलीधर राणे हो एक व्हडलो स्वातंत्र्यसैनीक काणकोणचो आनी गोंयचो. त्या स्वातंत्र्यसैनिकान पुडाकार घेवन आमी ताका मागीर सपोर्ट केलो. आनी तेणी हें करतकीर त्यो एक 2 रेल्वे थांबपाक लागल्यो, काणकोण स्टॉप घेवपाक लागल्यो. आनी त्यो सतत चलताल्यो अप टू कोवीड पिरियड म्हणल्यार. आनी त्यो आकस्मीक त्या बंद जाल्यो. आनी त्यो बंद जाल म्हणून लोकांचेर ताचो मातसो गैरसोय जावपाक लागलो लोकांची. आनी म्हणून आमचे काही जनाज मंडळ सारके किंवा आमचे भगत विकास भगत किंवा हे तेमी पुढाकार घेवन ते परती कितें जाल्यार ताका त्यो रेल्वे चालू करपा खातीर कितें एक हें प्रयत्न करचो, चळवळ करची म्हणून ते फुडें सरले. आनी एक मुद्दाम सांगता हांव, 1993 तेन्ना हो रेल्वे तेन्ना काँग्रेस सरकार आनी एक डॉक्टर विली डिसोजा मुख्यमंत्री आनी केंद्रीय मंत्री आमगेलो एडवर्ड फालेरो, ते काणकोणा एक प्रोग्रामा येवपा आसले पैंगिणी. आनी ते पैंगिणी येवपाचे आसले म्हणटकीर आमी हांगा सादारणपणे मिटींग घेतली आनी तांकां ब्लॉक करपाचें ठरयलें, काणकोणा प्रवेश बंद करपाचें ठरयलें. आनी त्या हातूंत खुबशा काणकोणकारांनी सहभाग घेतलो, स्वातंत्र्य सैनीक विविध संघटना, युवक वर्ग वगैरे वगैरे. आनीक
तयारी खूब जाली मुद्दम याद करीन दोगे बापी ना आता मदे डॉक्टर काशीनाथ जल्मी आनी सुरेन शिरसाट दोगे आमदार काशीनाथ जल्मी उप उप नेता विरोधी पक्षाचो दोगे पयलींचा रातीन आंगेन रावले फाले तो आडोवपाचो प्रोग्राम रातीन 10:30 आयले खंयच्या हॉटेलांत तांकां दवरलो आमी आनी सकाळी 9:00 दरम्यान आमी त्या रस्त्यार कडेन जाले आनी ह्या भागांतली जे चार रस्त्या वयले म्हणल्यार चावडीच्या रस्त्यार जे युवक जे आहात ते थोडेशे आक्रमक स्वरुपाचे आनीक सादारणपणे 10 येवपाचो आनी संपूर्ण दक्षीण गोंयचो पोलीस फाट फौज जी सगळी काणकोणांत सबंद सगळे एस पी डी एस पी दिल्ले ते आमगे सुयू कोमरपंथाक खबर आसा याद आसतली सगळीं काणकोणांत रातीन रातभर गस्त घालता कित्याक एखाद्या जाग्यार दुबाव करमल घाटार झाडी बी उडयत म्हणून गस्त घालता आनी बरोबर 10 वरांचेर जेन्ना त्यो गाडी येताल्यो तेन्ना सगळो जमाव चावडेर त्या रस्त्यार जंक्शनाचे कडेन जालो पुलिसांनी मागीर आपल्या प्रयत्न केलो आनी सादारणपणे मुख्य जे आसले पळय ते रवींद्र जायसुरकार आनी प्रभाकर बुडगे दोघं स्वातंत्र्य दी ते थोडेशे वयस्कर तांकां पयलीं पुलिसांनी ताब्यांत घेतलो मागीर डॉक्टर जल्मीक आनी शिरसाटाक तांकां ताब्यांत घेतलो आनी अशें करून एक पुलिसांनी फोर्सान थोड्यांक अरेस्ट केली आनी पुलीस त्यांनी घुसयलो आनी व्हेलो खंय कुंकळी हांगा दवरलो हांगा दवरला तें कारण अशें की हांगा दवरल्यार सबंद काणकोणची जनता हे कडेन जातली आनी तांकां हेजो सर हें जातलो परिणाम जातलो ताजेर कायदो आनी सुवेवस्था सांबाळपाक पुलिसांक कठीण जातलें म्हणून तेंकां कुंकळी घालो कुंकळी रातभर आमकां तेंच्यान कितें चालू जाणा तुमकां पर्सनलपणाचेर सोडटा म्हणून आमी पर्सनलपणाचेर सोडपाक नकार दिलो आनी आमी रातभर थंय रावले सकाळ फुडें विरोधी पक्ष नेतो रमाकांत कलप थंय आयले पुलीस स्टेशनार सकाळीं 10:00 दरम्यान आनी मागीर आमी तेमी आमकां बिनशेत सोडलो हो मुद्दाम कित्याक सांगता काणकोणच्या जनतेन ह्या कोंकण रेल्वे खातीर खूब मोठें योगदान दिल्लें आसा स्वताची जमनी दिल्ल्या 5 रुपया आनी 6 रुपया भावान दरान जमीन दिल्ली आसा आनी इतलो सॅक्रिफायस करून सुद्दां जर आज काणकोणच्या लोकांक रेल्वेच्या विरुद्ध संघर्श करपाक पडटा जायत ती अतिशय दुर्दैवाची गोश्ट आसा आनी म्हणून सगळे काणकोणकारांनी ह्या आतां पळय जें कितें आमी करूंक सोदतात स्टॉपेज मागूंक सोदतात तांकां सगळे काणकोणकारांनी सहभाग दिवचो इरिस्पेक्टीव ऑफ पॉलिटिकल पार्टीज एनी इंडिविज्युअल सोडून सगळ्यांनी तातूंत सहभाग जावचो आनी म्हणून आतां आमी कितें करपाचें थरोवपा खातीर हे कडेन जालें सादी गोश्ट काणकोणच्या रेल्वे स्टॉपा खातीर रेल्वेच्या थांब्या खातीर आमकां चळवळ करची पडटा आंदोलन करचें पडटा फक्त स्टॉप हें फक्त 2 मिनटांचें फक्त 2 मिनटांचें आनी 2 मिनटां स्टॉप मागपा खातीर ज्या लोकांनी काणकोणकारांनी जेन्ना लोक थोडे गोंयचे रेल्वे नाका म्हणटाले आनी काणकोणच्या समर्थन केल्लें रेल्वे जाय म्हण कितल्याश्या लोकांनी त्या चळवळीक मार खाल्लो आज त्या लोकांक रेल्वे स्टॉप मेळना रेल्वे थांबो मेळना हे आमचे काणकोणकारांचे दुर्दैव इतली शर्मेची गोश्ट खरें सांगपाक उलोवपाक वायट दिसता हे कोणी करप आसले आमचे पळय जे प्रतिनिधी आसा आमदार खासदार मंत्री सरकार केंद्र सरकारा आज हे सिनियर सिटीजन आज हेंची टायम आसलो घराण्या सुशेगाद बसपाचे आतां आमी पळय ह्या दिसांक आतां कंटिन्यू हे सिनियर सिटीजन 60 अबाव क्रॉस जाले सगळे कितलेशे ऑलमोस्ट 25-30 जाणांक कंटिन्यू फॉलो करतात आमदारा पांय पडटात खासदारा पांय पडटात मुख्यमंत्र्या पांय पडटात राज्य सरकारा पत्रकार करतात केंद्र सरकारा पत्रकार करतात पूण तेंची मातशी काकूट मातशें वायट तांकां दिसना फकटपट इतलीच काणकोणची इकॉनॉमी थंय खंय तरी कॉलॅप्स जाता ताका लागून हे मुवमेंट करतात आज ही रेल्वे लोकांक दिसतले रेल्वे असो रे गेल्या वचूं स्टॉप कित्याक जाय पूण हे स्टॉप नासल्यान आज आमकां कितलो आमकां त्रास जाता तो खबर आसा बारीकशान आज काणकोणचे रेल्वे स्टॉप बंद जाल्ल्यान आमचो जो टुरिस्ट येता तो मडगांव देंवता मडगांव देंवलो काणकोण येवपाक वचना केल्या रस्त्या लागून तो बेणावले ना कोलवा वयता आनी दुसरें म्हणटा कारवार वयता कारवार देंवलो की कोंकण मुर्डेश्वर त्या वटेन वता म्हणजे आमचे आर्थीक लॉस ही रेल्वे कितली करता पळयात आज त्या टुरिस्टांक लागून आमचे कितलेशे लोकांनी शेत चलतालीं हॉटेल चलताले कॉटेजीस चलताले कितलेशे व्यवहार चलताले आमगे रिक्षावाले तेजेर डिपेंड आसले टॅक्सीवाले डिपेंड आसले तेंचो तो कण आसलो पळय आर्थीक तो मोडलो आसा ह्या सरकारान तशेंच आमगेले काणकोणचे लोक
समज अमकेर कितें एका चॅकअपाक हेल्थ चॅकअपाक आनी कसल्या कारणान हेल्थाचे जाल्यार ते एक तर आमगेले मणिपाल वयताले नाजाल्यार मुंबय वयताले. खुबश्या लोकांक पेशंटाक हांगा लागीं स्टॉप आसल्यान तांकां इजिली मणिपाल उडपी वचपाक मेळटाले, मुंबय वचपाक मेळटाले, ते तेंचे बंद जाले. आज आमकां आमच्या पेशंटाक जे अर्थ जाम जाल्ले आसा पळय ते हांगच्यान मडगांव वचपाक एक तास जाय पडटा, हांगच्यान कडा वचपाक एक तासार ते पेशंट अर्थ जाम जाता आनी जाम जाता ह्या रस्त्यान. हे काळाचे तुमी आज आयच्या सरकाराचे तुमी रस्ते कसले आसते पळयलात, हे तुमी ते ऑन त्रास, टायम वेस्ट, पयसो वेस्ट. अशेंच कोविडा महामारीक आमी अर्थ काबार जाल्ले आसात, तेतूंत आनी एक परते आमकां काबार करतात. ही रेल्वे कितली इम्पोर्टंट आसा ती सगळ्यांक खबर ना, पूण हांव सांगता आज समज रेल्वे आमकां स्टॉप मेळना जाल्यार मुखार मेळपाक कठीण आसतलें. बाकी कडेन सगळें स्टॉप चलतले, फक्त काणकोणकाराचेर कितें अन्याय? काणकोणकाराक हे स्टॉप ना. हां, काणकोणकारान तुमकां जमीन दिली, जाय तसो तुमकां हे दिलो, पाठिंबा दिलो, जे बाकीचे गांव बाकीचे तालुके अपोज करताले, पण ह्या लोकांनी तटस्थ तुमचे बरोबर रावले. आज तांकां येना स्टॉप ना, ताका लागून आमी हे आंदोलन अशेंच मुखार व्हरतले जो पर्यंत काणकोणाक ज्या लोकांक पयलीं फेसिलिटीज रेल्वेचे स्टॉप जाय वेगवेगळ्या जाग्यार वचपाक आनी वेगवेगळे रावपाक जाय तो पर्यंत आमकां मेळना, तो पर्यंत आमी आंदोलन चालू दवरतले. आनी हेजे फुडें आमी फुडले एका विका डिसायड केल्ले आसा ते तारखेक आमच्या आंदोलनाचे वेगळे पावल मुखार मारपाचे ते आतां आमी डिस्कशनांत घेतले आनी थारयतले. एकूच दिसा खातीर आसतले आंदोलन काय कंटिन्यू आसतले ते आतां डिक्लेर करपा ना, ते खंयच्या खंय पावूंक शकता जो पर्यंत ते हे आमगेले आमदार उठनात, मंत्री खासदार उठनात, मंत्री उठनात, तो पर्यंत हे आंदोलन चालूच उरतले. प्रत्येक रिप्लाय कितें तुमकां जेन्ना वयता रेल्वे रिप्लाय आमी करस्पॉन्डंट जाले रिप्लाय इतके आतां आमी मुखार फॉरवर्ड केला, मुखार फॉरवर्ड केला. आज आमी जमला रेल्वे विशया लागून जेन्ना अनिल भाऊन सांगले, हांवें शांताजी सरान सांगले, तशें जनार्दन भंडारीन सांगले की म्हणजे पयलीं जे आमी रेल्वे खातीर कितलें आंदोलन केलें आनी कशे पद्दतीन केलें आनी आतां जी कोविडा टायमार जी रेल्वे थांबनासली बंद जाली तीच कंटिन्यू करची होच डिमांड, तेजे भायर आणखी नवी ट्रेन थांबोवची हो कांय डिमांड आमचो ना. इतलो डिमांड घेवन जेन्ना सिनियर सिटिजनांचे हाती घेयले सगळे कॉरस्पोंडन्स केले, कोणपणा लेटर करपाक केली, तेंकां आमदारां मेळटले, आमी बी खासदाराय निवेदन दिल्लें, पूण हेजेर कांयच जाल्लें ना. शेवट आमी एक मोर्चा घेवन आमी रेल्वे स्टेशनार जेन्ना गेले सिनियर सिटिजन आमी जायते आसले काणकोणकार, तेन्ना आमकां एक रेल्वेचोच कोण तरी एक एम्प्लॉयी येयलो आनी तेणें आमी प्रोमीस केलें 5 तारीख म्हणल्यार तुमकां आमी तेजे आन्सर दिता आनी कितें तरी आमी करतले म्हूण थांबोवपाचें. तरी पूण आज 5 तारीख जावन आज जानेवारीची 9 तारीख येयली 2023, तरी पूण अजून खंयची ट्रेन येना थांबना. म्हणटकीर जो नेक्स्ट स्टेप कितें घेवपाचो तो आतांच आमी ठरयल्लो आसा कितको. आनी हें आंदोलन आतां जना भंडारीन सांगलें तशें हें आंदोलन हिंगाच थांबचें ना, जो पर्यंत आमकां न्याय मेळना तो पर्यंत हो लढो चालू आसतलो आनी तो खंयच्या थरा पावपाक शकता. कित्याक ह्या काणकोणकारांनी भाट दिल्ली आसा ह्या रेल्वे, स्वताचें शेत करून दिल्लें आसा, डोंगर कापून जी फिलिंगे जी लागणारी माती आसा ती पावयल्ली आसा, खूब सेक्रिफायस केल्ली आसा. अशा वेळाचेर जर आमी जर ट्रेन जाय ती स्टॉप जर जायना जाल्यार हेजे खातीर आमी कसलें आंदोलन करपाची तयारी आमगे आसतली. आयज एरपोर्ट जो आसा तो मोपा गेल्लो आसा, मोपाच्यान हांगा येवपाक फेर जी आसा टॅक्सी 5 ते 6 हजार घेतात, ऑफिशियलच शेअर तेंगे 5 हजार टॅक्सी एपा वरचे. समज जर मुंबयचो एखादो मनीस जर थंय आयलो तो फ्लायटानूच आयलो जाल्यार ताका हांगा येवपाक कितलें, कारण ताका स्टेशन हांगा मडगांव आसा आनी नॉर्मली आतां कितें जाल्यार फेर कमी आसल्यार येतात, पूण मडगांव ना आनी आनी आमी सारकें परवडना त्या फ्लायटान वचोन ते कोणाक लोकांक येवपाक. तो जेन्ना हांगा येवपाक सुद्दां काणकोण 2 ट्रेन थांबताली, एक मच्छिगंधा थांबताली, एक नेत्रावती थांबताली, आतां दोनूय न्हय अशा वेळाचेर. आनी दुसरे म्हणजे ट्युरिजम बेल्टाचेर चडान चड जे फॉरेनर जे येतात पळय ट्रेनीन प्रवास करतात कारण परवडना, आनी एका टोकार तो हो जाल्लो आसा एअरपोर्ट जाल्लो परवडना. अशा वेळार सुद्दां आमकां सरकार आमकां अशा वेळार सुद्दां मदत करना ज्या वेळाचेर सामकें आमकां सिजनाक त्रास जाता, कारण एअरपोर्ट थंय जाल्ले कारणान आमकां ऑलरेडी बिजनसा माल बसलो आसा, खास करून काणकोणा पावळे सारके वाठारांत चड, कारण थंयसान हांगा येवप कमीत कमी 4 तास लागतात आनी तेतूंत आमकां रेल्वे स्टेशनय ना, आमकां मडगांव कसलो अन्याय आमचेर, आमी कितें केलें म्हणून आमचेर अन्याय. सरकारान हाजेर लक्ष घालचें आनी म्हाजी आमदारा कडेन स्थानीक आमदारा कडेन मागणी आसा, जसो तूं सगळे कडेन भोंवन आपलें निवेदन दिता हेंय एक निवेदन दिवचें, मुद्दम रेल्वे सेंट्रला वचून रेल्वे मिनिस्टराक मेळचें आनी आपलें निवेदन दिवचें.
हेडोकर आमकां कितें तरी कळटलें की तूं कितें तरी काम करता म्हूण. ही म्हजी एकल्याची मागणी, सिनियर सिटीजन आसा सबंद काणकोणकाराची तुजे कडेन नमळायेची मागणी आसा. तूं मातसो एकदां निवेदन घेवन वच जाय जाल्यार सिनियर सिटीजनूय बी तुजे बरोबर दिल्ली येवपाक तयार आसा. बरोबर न्ही? इतलीच एक मागणी आसा तुजे कडेन. फक्त रेल्वे स्टॉप आमकां जाय, आमकां प्रवास करपाक जाय म्हणून न्ही, तर ह्या रेल्वे स्टॉपाक लागून काणकोणच्या इकॉनॉमीचेर, धंद्याचेर, चड करून पर्यटन वेवसायाचेर खुबसो हांगा जाल्यार फायदो जातलो. आनी जो जर तो जर हांगा रेल्वे थांबना जायत आनी तेन्ना तुमी दाबोळी एअरपोर्ट आनी मोपा एअरपोर्ट हो डिस्टन्स खूब जाला. मोपाच्यान काणकोण येवपाक इतके त्रासदायक ठरतलें की ट्युरिस्ट येतात ते काणकोण कडेन पाट फिरयतले. तो एक काणकोणच्या सगळ्या लोकांक हो विशय लक्षांत घेवपाक जाय. हे फक्त आमी बसल्या तेतून न्ही, जे ट्युरिजम वेवसायीक आसात किंवां आनी टॅक्सी वेवसायीक आसात खुबशे, त्या वेवसायिकांनी सुद्दां ह्या आमचे मी पळय आंदोलन करपाचे ठरयला ताका पाठिंबो दिवचो. मुख्य हें अशें आसा की रेल्वेचो स्टॉप एक दोन रेल्वे हांगा थांबोवची ही मागणी आसा. आनी ह्या मागणेक चडांत चड सिनियर सिटीजन फुडें चलले आसात. आनीक सिनियर सिटीजन जेन्ना उपोशणां बसतात तेन्ना जबाबदारी सरकाराची उरता. तेंचे आरोग्य सारकें उरना. जवळ जाय ह्या सिनियर सिटीजनां भितर 70 वर्सांचे आहात, 75 वर्सांचे आहात, 80 वर्सांचे आहात. आनी ह्या वयार उपोशण करची पाळी ह्या सिनियर सिटीजनाची येता, तेजी जबाबदारी सरकाराचेरूय उरतली. आनी सरकारान ही पाळी हाडनयो, तेंच्या सिनियर सिटीजनांक कांय आरोग्याचेर परिणाम जायनयो अशी जर सरकारा दिस जाय, सरकारान तातडीन हाजेर निर्णय घेवचो आनी त्यो बंद ज्यो रेल्वे आसात त्यो रेल्वे चालू करच्यो. आनी इतल्यानी उपोशण जातकीर सुद्दां उपोशणां बसतकीर समजा सरकार दखल घेना, रेल्वे ऑथॉरिटी दखल घेना जाय, तर फुडें जी चळवळ जातली ती थोडीशी व्यापक स्वरुपांत उग्र जातली आनी तेजी जबाबदारी शेवटी सरकाराची उरतली. पळय आतां हे आतां सिनियर सिटीजनांक फुडें सरले न्ही ह्या गांवां लावून, आजून सुद्दां आमकां कांयच तेंचो रिस्पॉन्स ना. बट आतां आमी एक विचार केला सगळे काणकोणकार इन्क्लुडींग सिनियर सिटीजन सगळ्या की आमी 13 तारखेक आमी थंय वचून आमी बसपाचे सटे धडे म्हणटा आंदोलन ओपोशन. आनी तेजेर कितें इफेक्ट जाता तो आमी पळोवपाचो ना, जाल्यार हे आमी फुडें हे चालूच दवरतले, हे आमकां केन्ना फाटीं सरपाक नासले काणकोणकारांचे. आनी तेजेर गोवोरमेंटान कितें जाल्यार आमकां सपोर्ट करचो, ना जाल्यार हे फुडें खूब वाडत वयतली. एकदम मागीर सांगपाचे डेट खंयचे सांगू तुमी? 13 तारखेक ह्या दिसा वचून थंय बसतले. इतलें आमचे सगळ्याचे विचार आसा.